Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Hundreds of Baina residents launched massive protest demanding removal of Mormugao Port Authority gates blocking beach access. Issue 8-day ultimatum. Mounting garbage problem creates health hazards outside Goa Medical College despite high patient footfall. And now for the news in detail. Fury erupted in Baina as hundreds of locals, including women, activists and political leaders, staged a massive protest against the Mormugao Port Authority for blocking access to Baina Beach with gates and a compound wall. The gates were placed shortly after the inauguration of the flyover by Union Minister Nitin Gadkari on January 21st. The protesters marched to the Deputy Collector's office, submitting a memorandum demanding the immediate removal of the gates and wall. Issuing an 8-day ultimatum, they warned of mass agitation and a law and order crisis if their demands are not met. First thing, हायेन जेन्ना म्युनिसिपालिटीच्या चीफ ऑफिसराक विचारले, चीफ हेजे परमिशन घेतलेले आसा, चीफान सांगले म्हाका ना. तेंच्यांनी परमिशन घेवचें पडटा, 100% परमिशन घेवचें पडटा. तेंच्यांनी आयज आमी सगळं बारीक कंपाऊंड वॉल मानतलो. बेस्ट कंपाऊंड वॉल जाल्यार आमकां नेव्ही बी लागता. हांकां नेव्ही बी काय लागना. हायेन म्हाका चीफ ऑफिसर जाल्यार हेंचे केला ते इल्लीगल केला. सो म्हाका खबर आहा ते इल्लीगल केला आनी आतां आयज जे मेमोरंडम आमी घेवन वयतले पळय कशें आसता आमी ऑलवेज चान्स आमी आमच्या सुपिरियरांक दितात. आयज आमच्या एमएलएन इनिशिएटीव बरो घेतलेलो आनी तेणी कन्सर्न आपल्या तितून सीएमाक सांगलें पूण लोकल ऑथॉरिटीन कांय एक्शन घेवंक ना आनी लोकल आमकां वयले कॉन्टॅक्ट खबर ना पूण आमकां लोकल ऑथॉरिटी लागता. हांगा चीफ ऑफिसरा भितर तेजे मेन रोल तेजो चीफ ऑफिसराचो आनी हेचो रोल आसा डेप्युटी कलेक्टराचो आनी पीडीए आमी तिगांक आयज मेमोरंडम दिवपाचें आसा आनी तांकां इमिडिएट एक्शन घेवपाक लायतले. तुमच्या माध्यमांतून तांकां मेसेज वयतली की समज 8 दिसां भितर ते एक्शन घेयना जाल्यार आमी लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेतले मागीर रिस्पॉन्सिबल कन्सर्न डिपार्टमेंट आसतले. आयज फ्लायओव्हर जाला म्हणटा पळय सायडीक तेकोन बिल्डींग आहा ते कितले सपोर्ट जाता खबर आहा. ही जी बिल्डींग आसा पळय हांगा डायरेक्टली बिल्डींग ताका खूब त्रास जाता. एक एक्सिडेंट सुद्दां जालो. हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी केलो पळय तेन्ना आमचे ट्राफीक आसपाक जाय किंवा तुमचे स्पीड ब्रेकर आसपाक जाय, सायन बोर्ड्स आसपाक जाय. हे सायन बोर्ड हांव बंद करून दवरतात. हे सायन बोर्ड हांव बंद करून दवरतात कित्याक लागून आमी खपोवन घेवचे ना. आमी सगळे बायणाकार एक जालेले आनी गरज पडली जाल्यार आख्खे वास्को आनी मुरगांवकारूय एक जावपाची कॅपासिटी आमचे कडेन आसा. आयज फक्त आमी बायणाकार एक जालेले आसा. आयज बीच रवींद्र भवनाक लोकांक येवपाक सोयीस्कर आहा. मांगरान ट्राफीक जाम जाता पूण एमपीटी म्युनिसिपालिटीचे परमिशन न घेता डेप्युटी कलेक्टराचे पीडीएचे परमिशन घेनासतना फाटल्यान ही वॉल बांदता. हांगासर बायणा रवींद्र भवना कडल्यान आयले हांगाच्यान गाडी घेवन वयल्यान कोण देंवता जाल्यार तो एक्सिडेंट झोन आसा. तुम्ही पत्रकारांनी पळोवंक शकता. ते एमपीटी आयकपाक रेडी ना. नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीन हांगा बोर्ड घातला जेचेर कारवार मडगांव बरयला. तो तेंच्यांनी राबून दवरला. जर ते हो रोड पब्लिकेक नासलो जाल्यार कारवार आनी मडगांव कित्याक बरयला. वयर बरयला सकल रोड दाखयला बायणा बीच म्हणून. हे कित्याक दाखयला. एमपीटी कांय ना फक्त दादागिरी करता. हांगा लोकांची घरां आसला 40 वर्सां 50 तांकां नोटीस धाडटा. एमपीटी ग्राउंडार खेळपाक दिना. सीआयएसएफचो यार्ड केला. ज्या एमपीटी ग्राउंडार रणजी ट्रॉफी जाले शास्त्री वेंगसरकर कोण येवन खेळून गेले. जॉनी मेमोरियल बांदोडकर ट्रॉफी जाताली फुटबॉलाची ती बंद केला. आमचे मागणे आमचो नगरसेवक दीपक नाईक आणि आम्ही सगळ्या रहिवासी महिला भगिनी आहा की ताबडतोब ही गेट काढची ही वॉल मोडची म्हणून आम्ही डेप्युटी कलेक्टराक दीपक निवेदन केला ते दिता. येणाऱ्या शुक्रवार पर्यंत ही गेट काढची. म्युनिसिपालिटीक सांगता आम्ही नगराध्यक्ष आणि सीओ की त्यांच्यानी हांकां नोटीस धाडची नाल्यार म्युनिसिपालिटी कोणी एक वीट लायल्यार नोटीस धाडटा. म्युनिसिपल इंजिनियर वयता डिमोलिशनाक. मागीर हे कित्याक रावना. आमचो आरोप आसा की म्युनिसिपालिटीन एमपीटी कडेन कितें केला काय कितें सेटिंग म्हणून दवरला काय कितें म्हणून यांच्यानी एमपीटीक विनंती करता एमपीए चेअरमॅनाक तो हेचे कडेन गेला उडवा उडवीडची प्रश्न करता. वी हॅव पेड फॉर मनी म्हणटा आमी पैसे दिला काय रॅम्पाक. हो कोणाचो पैसो. आमी टॅक्स पेयरांचो पैसो आसा. हे एमपीटी जर तुमच्या रस्ते आमचे आसा. जो इशारो आयज ह्या प्रदर्शनाच्या माध्यमातून जो आसा की ह्याच्यामुळे जे आयज जे हांगा कितें घडटले त्याच्या उपरांत हांगा कोणाची दादागिरी चलची ना. जरी एमपीटी आपली दादागिरी चलोवंक सोदता आसत तरी विचार जर करूंक सोदता. हो रस्तो आमचो, हे शहर आमचो आनी हो गांव आमचो. जरी तुमचो व्यवसाय जर ह्या मार्गासून वतलो ती आडोवपाची ताकद आमी तितलेच दवरतले जर तुमी आमच्या खंयच्याय रहिवासीक जर रस्त्याचेर आडोवपाचो जर प्रयत्न करतले. खंय तरी ट्राफीक जाता एक्सिडेंट जाता ताका लागून सुद्धा हो रस्तो
मोकळो मेळटलो आमकां. तशेंच दोतोर बाबान सांगलें हांगा 3 मिनटां वाट आसा फक्त एअरपोर्टार वचपाक. ते परत रावन गेला ब्रिजो. इतलो खर्च आमचो टॅक्सचो, आमचे बसातले पयशे आनी फायदो घेतलो एमपीए जावचें ना. गेल्या म्हयन्यात जेन्ना उद्घाटन जालें आनी एमपीएन कोणाक खबर नासतना ते दोनी गेटी हांगा घाल्यो तेन्ना आमच्या मनान एक दुबाव निर्माण जालो की ही गेटी फुडें वचून केन्ना केन्ना ते बंद करतले म्हणून. सो आमची मागणी आसा व्हेरी क्लियर, आमकां हो रस्तो आसा तो परमनंट आनी अनकंडिशनली ओपन आसपाक जाय आनी ते गेटी काडिल्ल्यो जाय. जो पर्यंत ते गेटी काडचे ना तो पर्यंत आमकां तांचेर विश्वास नासतलो. सो एमपीएकाक मागता की तांच्यांनी ते गेटी बेगींतल्या बेगीन काडचे. इनॉग्रेशन बी बरें जालें, सगळें बरें दिसा ही गेट आनी वॉल घातली. तर आमच्या महिलांक कळोन येयलें की हें जालां तें रॉंग जाल्लेलें आसा आनी आतां आमचे जे वॉर्ड कावन्सिलरान सांगलां अगर 8 दिसां भितर हें जायना न्हू, हें मोडिना न्हू जाल्यार आमी सगळीं बायलां तेंच्या बरोबर येतलीं आनी हें मोडून उडयतलीं. Meanwhile, Mormugao Deputy Collector Bhagwan Karmali has confirmed that the MPA has been asked to keep the gates open temporarily while awaiting a response. For time being, we have returned to MPA to remove the gates, and time being to keep the gates open for means they have to unrestricted vehicle traffic. They should allow it. So we are waiting for their reply in that matter. After getting the reply, we will take the further course of action. Now the locals are threatened for to take law and order. So before that, we will see. Okay, some solution will Some be. solution will come. This development follows a heated exchange between Mormugao Municipal Council members and the MPA, with locals alleging that the MPA's actions contradict the intentions of the flyover inauguration. Hiru Mahale, Manish Parab and Sanika Nagvakar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. One would expect the surroundings of the state's premier hospital to have at least a basic amount of cleanliness, not for the sake of beauty, but rather to safeguard those visiting from diseases. However, the situation at GMC tells a different story. With hundreds of people visiting the hospital daily, questions arise as to what the authorities are doing if not maintaining cleanliness. Here's Vincent Rosario and Dylan Rodrigues with the story. परत आसा ते आमी आतां जीएमसीच्या फुडल्यान आतां ह्या जीएमसीच्या फुडल्यान आतां हो हिंगा सर्वीस रोड आनी हे सायडीक आहा ती जीएमसी म्हाज्या लेफ्टान. आतां हिंगा बांदलेली गव्हर्मेंटान फुटपाथ. सो ही फुटपाथ कोणाक एम्प्लॉयसांक यूज करपाक आनी आतां तुमी पळयात हिंगा फुटपाथीचेर कितें जाल्लें आसा तें. सो हिंगा आतां कांय सजमना खंयची ऑथॉरिटी तांकां विचारपाक आहा वा कितें. हिंगा कोण आडसरां विकता, टेंडर कोकोनट विकता, तेंची शेल्स सोण्णां ही पळय हिंगा फुटपाथीचेर घातलेली आहा. सो हिंगा अशी इतली फुटपाथ धटी करून दवरल्या. सो लोकांक एक चलपाकूय येना. सायन बोर्डूय आहा फुटपाथीचेर. तो सायन बोर्डाच्या सायडीच्यानूय वयतलो म्हणल्यार हिंगा सगळीं सोण्णां कोकोनट शेल्स ऑफ टेंडर कोकोनट शेल्स हिंगा फुटपाथीचेर घातलेली आहा. ही जाली आतां ती एक सायड ह्या टेम्पलाच्या ऑपोजीट. आतां तुमकां हिंगाच दुसरी सायड कितें आहा पळय ती दाखयता. पूण हिंगाच पळयत जाल्यार कळटा हिंगा कितली गार्बेज कोकोनट शेल्स हिंगा अशी घातलेली आहा ती. आनी हेजो आतां फ्युचर कितें हिंगा तर पावस पडत हितून मस्किटो ब्रिडींग जातलें. मस्किटो ब्रिडींग जाय जाल्यार कांय परवा ना. हिंगच्याच कोणाक जाली जाल्यार जीएमसी लागीं आहा. पूण हिंगा कोण पासार जावन तर लोक वयता तांकां मस्किटो हें जावन मलेरिया जाली जाल्यार तेणी परत हिंगा जीएमसीन येवपाचें आनी अशें हिंगा पावस पडत जाल्यार हें जावपाचें हिंगा चान्सीस आसा. सो आतां कोण ऑथॉरिटी हेचेर एक्शन घेतलो, कोण ऑथॉरिटी हें पळयता जाल्यार आमकां खबर ना. सो हे आतां हिंगा बांबोलीम जस्ट जीएमसीच्या ऑपोजीट हें हिंगा घडटा. ती जाल्ली ती जीएमसीची एक सायड. सो हे सायडीक आतां म्हाज्या रायटान हिंगा ही जीएमसी आहा, सुलभ टॉयलेट आहा हिंगा. आनी आतां दुसरी सायड इन फ्रंट ऑफ जीएमसी. आनी आतां तुमी हिंगा पळयात हिंगा जाल्लें घातलेलें आहा तें स्मार्ट सिटीचें बस स्टॉप. हांव नका आतां खंयच्यान हे सायडीन कोण बसी वयता ते. पूण हिंगा कोणें कोकोनट शेल करून स्मार्ट सिटी आहा ती हिंगा पळय हें फुटपाथ आनी आहा पळय ती स्टुपीड इतलें करून दवरलेलें आसा तें तुमी पळया. हे आतां बस स्टॉपाचेर हिंगा कोकोनट शेल पत्ती सुकोवंक घातलेली आहा. सो ही आतां सुकोवंक घालून हिंगा गार्बेजीचे पळय कितल्यो राशी जाल्लेल्यो आहा, कितली गार्बेज हिंगा हें जाल्लें आहा ती पळय. आनी तितून प्लास्टीक आहा सगळें आहा. सो हें तर बस स्टॉप बांदलेलें आहा. वो
कित्याक लागून आनी कशें बस स्टॉप हे केल्ले आहा. पूण हिंगा बस स्टॉपाच्या फुडल्यान पळय हिंगा कितली गार्बेज आहा, कोकोनट शेल्स आहा. तो हू इज अ रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस एंड वीच ऑथॉरिटी वील बी चॅकिंग दीस. सो हे आतां व्हडलो हें आहा. सो हिंगा कोणाकूच कोणूच हिंसात दवरलो ना एंड नो बडी इज अ रिस्पॉन्सिबल or have a responsibility for this. Vincent Rosario, Dylan Rodriguez, Subhashish Kovekar and Sanika Nagvakar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back, and finally for the weather. Hot and humid conditions continue to grip the state as temperatures soared to 35 degrees Celsius in Panjim and Mormugao today. With no thunderstorms or gusty winds, the conditions remain stable, but the high temperatures are taking a toll on daily life. The scorching heat continues to build up over Goa with hot and humid conditions persisting. According to IMD Goa, the maximum temperature in Panaji and Mormugao touched 35 degrees Celsius, which is 2 tight, 3 degrees above normal dot. While clear skies dominate, experts warn that shallow to moderate fog may be witnessed during the early morning hours. The IMD also predicts that maximum temperatures may rise further to 37 degrees Celsius in the coming days, increasing the chances of heat-related health concerns. With temperatures expected to remain high over the next few days, experts are warning of possible heat-related illnesses and advising against stepping out during peak afternoon hours. So as Goa continues to experience rising temperatures, it's essential to take precautions and stay safe. IMD warns of likely heatwave conditions, maximum temperatures 2-3 degrees above average, temperatures likely to hit 37 degrees Celsius soon. Clear skies to dominate, maximum and minimum temperatures Saturday 37 degrees Celsius and 23 degrees Celsius. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.